भुरग्यांनो, आयज आमी कावळ्या कावळ्या ही कविता शिकया. तुम्ही कावळो पळयला? काव काव असो आवाज करता तो. जेन्ना ल्हान आसतना तुमची आवय तुमकां भरयताली तेन्नाच तुमची वळख त्या कावळ्या कडेन जाल्ली. तेन्नाच्यान तुमी ताका वळखतात. कित्याक आमच्या घरा भोंवतणी चडसो दिसता तो कावळो न्ही. हें सुकणें आमकां चड दिसता. ताचो रंग कसो आसता? काळो बरोबर. आयज हांव तुमकां चित्रय दाखयतलें आनी ह्या कावळ्याचेर आयज आमी कविता शिकया. पयली कविता वाचया आनी ताचो अर्थ पळोवया. ह्या कवितेन दोट्टी अर्थ दाखयला, म्हणजे एका उतराचे दोन दोन अर्थ आमकां दाखयल्यात. वाचया. ह्या कवितेन एक भुरगो आसा. तो कावळ्याक कांय प्रस्न विचारता, पूण थंय भुरगो आनी कावळो अशें बरयल्लें ना, पूण वाचतूकनी आमकां तें समजता. आतां भुरगो त्या कावळ्याक विचारता, कावळ्या कावळ्या खंय रे गेल्लो? कावळो कितें म्हणटा? गेल्लो पळोवंक शार. पळोवया भुरगो कसो विचारता. अपळ्या तो भुरगो ताका विचारता, कावळ्या कावळ्या खंय रे गेल्लो? कावळो सांगता, गेल्लो पळोवंक शार. शार म्हटल्यार हें शार. पळयात कितल्योश्यो बिल्डिंगी आसात, कितलेशे लोक भोंवतात, दुकानां आसात. तुमी पळयलां न्ही शार? फुडें भुरगो म्हणटा, येदे बेगी आयलो कसो? कावळो म्हणटा, मदींच जालो फार. भुरगो विचारता, येदे बेगी आयलो कसो? मदींच जालो फार म्हणटा. फार म्हटल्यार कितें? ठो करून जेन्ना बंदुकींतल्यान कोणी गुळी मारता ताका म्हणटात फार. भुरगो विचारता, गुळी बिळी लागली व्हय रे? ती फार मारलो न्ही, ती गुळी तुका येवन लागली? कावळो म्हणटा, म्हजीच जाली गुळी. आतां ताची गुळी कशी जातली? गुळी म्हटल्यार आमी पळयल्या ती गुळी खबर आहा न्ही तुमकां? गुळी बिळी लागली व्हय रे म्हणटा भुरगो. हो म्हणटा, म्हजीच जाली गुळी. म्हळ्यार तो भिवून एकदम ताची गुळी जाली. तो एकदम भिलो. त्या आवाजान तो खूब भिलो, म्हणजेच ताची गुळी जाली. पळयात कसो गुळी जावन बसला तो. ही गुळी न्हय, भिवून जाल्ली गुळी. भुरगो विचारता, कोणें तुका पायलो हांगा? कावळो म्हणटा, हांवेंच काडली नळी. कोणें तुका पायलो हांगा? हांवेंच काडली नळी. नळी म्हणजे बंदुकीची नळी न्हय, कळ्ळें न्ही? बंदुकीची नळी न्हय. तर ताणें हळू पळयलें हेवटेन तेवटेन आनी नळी काडली, म्हटल्यार थंयच्यान धांव मारली. समजलें तुमकां? नळी हाचे दोन अर्थ. एक बंदुकीची नळी आनी दुसरी ताणें धांव मारली, पळ काडलो थंयच्यान. समजलें तुमकां कविता? कवितेचो अर्थ समजलो न्ही? आतां आमी कविता गावया. कावळ्या कावळ्या खंय रे गेल्लो? गेल्लो पळोवंक शार. येदे बेगी आयलो कसो? मदींच जालो फार. गुळी बिळी लागली व्हय रे? म्हजीच जाली गुळी. कोणें तुका पायलो हांगा? हांवेंच काडली नळी. कावळ्या कावळ्या खंय रे गेल्लो? गेल्लो पळोवंक शार. येदे बेगी आयलो कसो? मदींच जालो फार. गुळी बिळी लागली व्हय रे?
म्हजीच जाली गुळी, कोणे तुका पायलो हांगा, हांवेंच काडली नळी. बरें तर भुरग्यानो, तुमी ही कविता गावपाक शिकात आनी सगळ्यांक गावन दाखयात. आवडली न्ही कविता? देव बरें करूं.